खूप जण मराठी भाषे खातीर कोंकणी भाषे खातीर वेगळ्या वेगळ्या स्थराचेर झगडटात, पण झगडट्या पेक्षा एकमेव जावन ती कोंकणी भाशा एक आपुलकेन कशी जगतली सर, कारण त्या भितर आमी झगडी खूप पळयल्या, नाका तो विशयाचेर ते भरकटत वयता सर. ना कशें आसा गोंयांत आतां नवे भुरगे जे आसा, न्यू जनरेशन आसा न्ही, हे नवे जनरेशन जे आमी आयज तुजे सारखे आसा 25-30 वर्सांचे आसा, हे जनरेशनाक तो कोंकणी मराठी वाद नाका. तांकां तूं प्रोडक्टीव कितें करता तें सांग म्हणटा ते. तांकां मराठींतूय इंट्रस्ट ना, तांकां कोंकणीनूय कांय वेळार इंट्रस्ट ना. ते म्हणटा म्हाका तुजें तें झगडटा मरे तुमी झगडा, आय विल प्रिफर अदर लँग्वेज विच इज द इंग्लीश. आनी हाका लागून भुरग्यां मदीं हो वाद हे जे वेगवेगळे विशय आसा, मतांतरां आसा, हो मतांतरांचो विशय नव्या पिढी कडेन. आनी म्हणून म्हज्या दृश्टीन जर म्हजी नवी पिढी एक वेगळो दृश्टिकोन घेवन जर कोंकणी कडेन, आयज कोंकणी कडेन तुवें बारीक पळयल्यार आयज सबंद गोंयांत कोंकणी विशय घेवन शिकपी भुरगीं चड आसात. आतां रोमीचो विशय येता, रोमी नवी पिढी जर पळयत न्ही, रोमी कोंकणी बरोवपी, जाल्यार रोमी कोंकणी बरोवपी नवी पिढी ना. सगळे जाण देवनागरींतल्यान कोंकणी शिकता आनी ते देवनागरींतल्यान बऱ्यापैकी कोंकणी कित्याक कमी जाला, कारण एक पिढी असता, एक पिढी ती जी पिढी जी आसा न्ही, ती पिढी आता खंय तरी जाणटेपणा कडेन गेल्या, 50-60 दॅट इज ती पिढी अशी की स्वातंत्र्य पूर्वाची पिढी. आता ती 50-60-70 एक खंय तरी एक बारीकसो हे उरला तो रोमी एरा येता तसो एरा येयलो. एरा प्रत्येक विषय जो